आता पळोवया काय कमर्शियल खबरो। होम स्वीट होम कोंकणी फिल्माची टीम परत एक फावट आनीक एक नवीन कोंकणी फिल्म घेवन तयार। केस्तांव दे कोफुसांव फिल्माचो मुहूर्त कालवी जालो। पूण 6 वर्सां उपरांत जर एका घरान कळटा की आपलो भुरगो एक्सचेंज जाला जाल्यार केदी गडबड जावं येता। हे सगळे एकाच विशयाचेर हे ह्युमर इमोशन हे सगळे आसा। आनी म्हाका दिसता आमचे बाब राजदीप नायक आनी तेजी सगळी सुचिता नार्वेकर हे सगळ्यांची परत एकदा आमचो होम स्वीट होम त्याचो डायरेक्टर हे सगळे परत एकदा टीम एक नव्या जोशान एक नव्या उमेदीन आयज गोंयकारांक एक नवें फिल्म दिवपा खातीर फुडें सरला। म्हणजे ईडीसीची आमी स्कीम एक चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ती ताका सांगली की तातून जर तूं गुंतून जर एक फिल्म करपाक शकता जाल्यार डेफिनेटली वी कॅन पार्टनर आनी ताणें इमिजिएटली ती कल्पना उचलून धरली। But one thing is good that we really see खंय तरी कोंकणी फिल्मां जशें होम स्वीट होम आता न्यू मुहूर्त आमचो आज चलवता। आय विश देम ऑल द बेस्ट। म्हजो कसो तेको आसा म्हाजे कडेन कितें जाता हांव तुमचे भशेनूच कॉमन मनीस आनी हे कॉमन मनशाक जरी तरी कितें जर हेल्प जाता जाल्यार आय विल ऑलवेज देयर विथ यू। पणजी यूथ क्लबाक 40 वर्सां जातात। ह्या निमतान क्लबान 28 तारखेर कला अकादमीन ये श्याम मस्तानी कार्यावळ दवरल्या। Panjim Youth Club has been active in field of sports, cultural, social and philanthropic activities for last 40 years. Over years, the club has organized cricket tournament, singing competitions in different languages. And to commemorate this occasion, the club is holding a cultural program of music and dance named as Ye Sham Mastani. In This program will be held on Saturday, 28th October 2017 from 5 p.m. onwards at Dinanath Kala Mandir AC Auditorium, Kala Academy, Panjim. Rachit Agarwal, Voice of India fame singer from Mumbai, will be a special attraction for this program. Along with local top singers from Goa like Rajesh Madgavkar, Neha Kalsurkar, Sandesh Naik, Lakshman Naik, Annapurna Sakardande, Chirag Tripathi and Khushbu Haldankar. The music shall be provided by Vishnu Shirodkar and his group. The program also have live dance performances by Sakshi and Amit, the winners of India Banega Manch 2017 dance competition held on Colors TV. Bureau Report, Prudent. आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो। दोतोर सावळो केणी शताब्दी महोत्सव कला अकादमीत जालो। मुख्यमंत्री पर्रीकार, आयुष मंत्री श्रीपाद नाईक आणि बाकीचे मान्यस्त आशिल्ले। फामाद ज्येष्ठ कलाकार प्रसाद सावरकराचो सुवाळ्यात भोवमान जालो। त्यामुळे नाटकाचो आमचो इतलो संबंध कला खबर ना आणि एसएससीक जर बोर्डान म्हजो रँक चुकलो आसत तर तो फक्त फ्रेंच भाशे खातीर। म्हणजे मॅथ्सान 99-100 मेळटा आसतना फ्रेंचीन 37 या 38 कितें तरी मेळ्ळे। पास जालो आणि त्यामुळे म्हाका दिसता जशी एक ज्ञान आनी झेप दोतोर सावळकेडीची आशिल्ली ताचे लागीं न पावता सुद्दां केवळ एखाद्या पदार असल्यामुळे आपूण खूब ज्ञानी आसा अशें दाखोवपाची म्हाका इच्छा ना। हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां। आदलो मंत्री आणि आमदार मिकीन मदींच धिरयांचो विशय उस्तून काडला। तो सांगता ते कोतान गोंयान खंय कायदेशीर धिरयो जाव येता। मिडिया फुडल्यान रावन हांव तुका एश्युर दिता मिकीन पास केलो हो अमेंडमेंट आनीक लॉ पास जालो कोणा आडावपा जायना कोणा दवरपा जायना आनी जरी तर दवरपाक पुलीस तो त्रास कोताय तर थोडे लॉ ह्या अमेंड कोता थोडे क्लॉज गायलो आहाय तिका ते क्लॉज हांव सगळे तुमचे सगळे मांडना कोणाकूय थोडे मिडिया हिंगा ते लॉ फ्रेम करपाक ते क्लॉज आहाय ते फ्रेम करपाक सरकारा कोणा आनी तर सरकार ते केलें ना म्हण तर जरी तर पुलीस आडायताय ते केलें ना म्हण ते अमेंड केलें ना म्हण थोडे एक्ट आहाय ते जावं शिंगा ते पोंत करूं जायना ते भाशेन थोडे आहा तितून तेजेर आडावपा जाता जाल्यार तेका अमके सेक्शन आहा तेका ऑल्ड पनिशमेंट ना। त्या पासत म्हाका सगळे आमगे धिरयाकाराक सांगत दिसता बाबा लॉ क्लियर केलो आहा बुल फायट म्हणटा ते एनिमल स्पोर्ट म्हणटा ते कोणें बंद करूं जायना
तपासत कोणें भिवपाक करत ना. सोमारा सांजे डीएम्स कॉलेजीच्या जनरेटराक उजो लागून जनरेटर लासून काबार. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला आसूये म्हूण दुबाव. जनरेटराचे सादारण 6 लाखांचे लुकसाण जाला म्हूण कळटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. म्हापशें नॅशनल हायवेर मंगळारा सकाळी ॲक्सिडेंटांत 2 गाडयो उजो लागून काबार. एक पणजेच्यान करासवाड्यार वताली, दुसरी करासवाड्या सावन पणजे. करासवाड्या वटेन वतले गाडयेच्या ड्रायव्हराचो खंय दोळो लागलो आनी ताणें गाडी सरळ व्हरून फुडले गाडयेक मोखली आनी गाडयेचो ड्रायव्हर ॲक्सिडेंट स्पॉटावेल्यान फुजो. कोणाक कांयच जाल्ल्याची खबर ना. प्रकरण पुलिशे मेरेन पावलां. गिव एक ब्रेक.